See the court order as far as No illegal issue. structures. No, that CM is handling. Yeah. One person should talk on it. That is the Chief Minister. He is handling the issue. As a minister, whatever my input I will give him. It is he who has to address the issue in the method best in the interest of the state. माझे मत कितें आहा तें हांव तुका मिडियाक सांगूंक शकना. मुख्यमंत्री वेगवेगळे एंगल्स आहा तेका ते मुख्यमंत्री योग्य ते उत्तर ते मुख्यमंत्री दितले. हांव उत्तर तेजेर दिवंक शकना कित्याक तो म्हाका तो मॅन्डेट बी ना उलोवपाक आनी हांव ते मिडियाक सांगूंक शकना. आनी दुसरी गोश्ट कितें आहा आमी सगळी कडेन आमी आमचे डिपार्टमेंट्स एक्टिवेट केल्या. आतां तुमी काय सांगलें की फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान जे ऑफिसरान म्हाका इन्फॉर्म करूं ना तेजे एक्शन जातले. त्याच बरोबर रेस्टॉरंट तुमी च्या बी पिवपाक वयता प्लस तुमी सगळे मिडिया तुमचे सगळ्यांचे रेजिस्ट्रेशन आमी मागूंक लायल्या. एक्झिक्युटीव कॅम्प्स आनी एक्झिक्युटीव चॅकअप्स प्रत्येक मिडियाचे आनी तुमचे फॅमिलीक एक वेगळे तरेन कित्याक तुमी धडपडटात तुमी तुमचें काम करतात तुमचेर बी लक्ष सरकाराचें आसपाक जाय म्हणून हांवें मिडियाचेर एक वेगळे तरेचें कवच आमच्या माध्यमांतल्यान आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराचें करप. हेजो अर्थ ना की तुमकां आमी आरोग्य कवच दिता म्हणून तुमी बरें आहा कितें आहा तें पब्लिसायज करपाक जाय. सरकाराचें खंय चुकता तें बी हायलायट करपाक जाय. सरकाराचें नियंत्रण जे गोश्टी घडटा ते आमच्या लक्षान येना ते बी तुमी आयडेंटिफाय करून आमकां दिवंक जाय. हेंच हांव तुमकां सांगूंक शकता. Okay. थँक्यू.